कमल प्रकाश शेट्टे थँक्यू म्हाका सगळ्यांक सपोर्ट आनी तुमचो प्रेसिडेंट बरे भशेन सगळें जाल्लें थँक्यू ब्लेस सगळ्यांत पयलीं म्हज्या वोटर्सांक थँक्स म्हणटा तेंच्या विश्वासाचेर पूण आतां तेंच्या खातीर कितें करपाचो हेच म्हाजो उद्देश आसलो आनी आमच्या वाड्याचे उदरगत थँक्यू आणि तुमच्या वार्ड नंबर 3 वयल्यान कॉन्टेस्ट करून आतां बरी अशी मतां मेळिल्ली आसा आनी पयलेच फावटी निवड जायना आनी पयलेच फावटी का निवड जायना आनी ताका फोर्स करून दिला अशें ताचें मत आसा त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी ताचीच ओके आनी तूं ह्या फावटी पयलेच फावटी रावला कारण कितें कोण म्हाजो भाव सरपंच दामोदर नारायण नायक मागीर म्हाका आतां बिल्डींग बी नवीन जाली मागीर म्हाका लोकांनी सांगलें मागून तूं राव लोकांक म्हाका सगळ्या लोकांक भुरग्यांक सपोर्ट दिलो आनी 8 कॅन्डिडेट आसले 8 कॅन्डिडेट 2 कॅन्डिडेट म्हाका सपोर्ट केलो एक सनी नायक आनी एक संतोष नायक तुका टफ कॉन्टेस्टंट कोण आशिल्लो म्हाका खूब कॅन्डिडेट 6 जाणां म्हणजे कितले जाणां भितर फायट जाले आतां 5 जाणां आसले आतांतल्याक तूं निवडून आयला सो आतां तुजो कॅन्डिडेट काँग्रेसचे येयल्ले आसा म्हणटूच आमी चड आनी चड हॅपी आनी लोकांनी आमकां निवडून दिले म्हणून आमी चड आनी चड लोकांचे आमी देव बरें करूं म्हणटा तुम्ही कोणाक क्रेडीट दिता तुम्ही आमी पयले लोकांक आमच्या वोटरांक क्रेडीट दिता कित्याक तेंच्यांनी आमचे कामां पळोवन आमकां निवडून दिल्यात आनी हेचे फुडें आमी कामां तेंची करतल्यो आनी खंयचीच कामां आमी तेंची करिनासतना दवरच्यो ना कितल्या मतांनी निवडून येयला ते मातशें आणि कितें मॅसेज दिवपाक सोदता लोकांक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता आमचे कार्यकर्ते सगळ्यांनी सो आमच्या कार्यकर्त्यांनी सपोर्ट केल्यामुळे सगळ्यांनी देव बरें करू आणि आमचो सीट अजून पर्यंत पडोकच ना
हरमल ग्रामपंचायतीच्या वॉर्ड नंबर 6च्यान निवडून आयला. हांव एक्चुली फाटले फावटी मेंबर आसलो. हे फावट जी फाटले फावटीची कामां उरलेली आहात ती फुडें कंटिन्यू करपाची आनी मोठ्या प्रमाणात कामां करून आमच्या गांवचोच तसो म्हाज्या वॉर्डाचो विकास करपाचो असो म्हाजो विचार आसा. आता जो पॅनल जो आलेलो आसा तो कोणाचो आसा? आमचो फूल पॅनल जो आसा तो सोपटे भाई म्हणजे दयानंद सोपटे जो आमचो मांद्राचो आमदार आसा त्याच्या मार्गदर्शना सकयल मेजॉरिटी म्हणजे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळे जे कॅन्डिडेट निवडून येयल्ले आहात तेचे आसात आनी आमी तेचे बरोबरच रावतले आनी त्याच्या मार्गदर्शनाच्या अंडर आमी सगळे काम करतले. वॉर्ड नंबर 5 म्हाका लोकांनी निवडून दिलो, म्हाज्या वोटरांनी निवडून दिल्लो आसा. परत एकदा चान्स दिला. पयलो हांव एक फावटी आसलो तेन्ना सरकाराच्या बाबतींत. आतां सद्या आमचें सरकार आसा, काँग्रेसचें सरकार आसा, आमचो भाई सोपटे निवडून येयल्लो आसा आनी खंय तरी आमकां तेचो फायदो आमच्या पंचायतीक जातलो. आनी आजची जी बॉडी म्हणजे आजचे जे मेंबर आहा ते सगळे भाईचे येयल्ले आसा, सोपट्या भाईचे येयल्ले आसा. तेन्ना तेच्या पासून आमकां आमच्या पंचायतीक सुदारणा करपाक खुबसो फायदो जातलो. ओके गुड. एक मेजर प्रॉब्लेम आसा म्हणून हिस्टोरिकल कळ्ळें. सेवेज प्रॉब्लेम एक व्हडलो गाजता दिसांनी. सो ताजेर तुजो कितें स्टँड? ते सेवरेजे बद्दल उलोवपाक गेल्यार जाल्यार जे कांय उणीर ह्या भागांत तो मार्क जाल्लो ते लोकांचो तेजें ऑब्जेक्शन आसा कारण तांकां ते पासून प्रॉब्लेम जातलो अशें म्हणटा चिंतता. पूण जो हो मॅटर आमी आमच्या मिनिस्टरा कडेन उलयला म्हणजे लोकल आमच्या आमदारा कडेन उलयला. तो बसून म्हणटालो की ममता दोंड, वॉर्ड नंबर 7, सातांद्रे गोवावेला विलेज पंचायत आनी हो आमचो जुवारे वयलो. सपोर्ट कित्याक करूंक जाय? आमी इंडिपेंडंट आयल्या, आमकां लोकांनी इंडिपेंडंट जिखून हाडल्या. आमी खंयच्या पॅनलाक रावून नाशिल्ली. वयल्यान म्हज्या ऑपोजीट कॅन्डिडेट घाल्लो तो गांवच्या वाड्याच्या भायलो. तो खूद सांगतालो की आपूण वाड्या वयलो भायलो तरी जालो जाल्यार आपल्याक MLA पयशे मोडून जिखून हाडटलो म्हणून. पूण MLA खबर ना पयशे मोडले जाल्यार MLA लास्ट टायम कसो येवना, पयशे म्हणून जिखून येना. वाड्या वयल्या लोकांचें इलेक्शन पयशाचेर जायना. MLAन पयशाचेर खूब दुवर केलो पूण MLA फसलो हांगा. आमचे पॅनल ना, आमी इंडिपेंडंट आसा. जर आमी सगळीं एकठांय जावन जर आमकां जर कोणी बरो सरपंच मेळटा आमी सपोर्ट करतली. हांगा MLA आमकां लागना. हें आमचें वाड्या वयलें इलेक्शन आमचें गांवचें. पूण म्हाजे ऑपोजीट तिनूय पावट MLA की तेका वोट मारना काय. पूण हांव म्हाजे पर्सनल पयशे म्हणून म्हाजे वाड्यांनी कामां करता. MLA आमच्या वाड्यार कामांच करपाक दिना आमकां. आनी तशेंच जायते लंडनकारांक पयशे धाडून तिकेटी पयशे धाडून तांकां हाडले आनी म्हाज्या ऑपोजीट म्हाज्या वाड्यार आवडला. पूण ताकोणे हांव 3 टर्म जाले आयज म्हाका 3 टर्म ताकोणे हांव पडोवना. म्हाकोणे लोक आयज मेरेन बरो आहा आनी हांवूय लोकां कडेन बरो आहा आनी आयज लोकांच्या मागण्यांनी हांव जिखलो. नांव फ्रांसीस डिसोजा, वॉर्ड नंबर 1, गोवा वेला पंचायत. माझे सांगपाचे हांव सायमन कायत गोवा वेल्याचो जुवारी म्हाजो वॉर्ड भोवमतांनी म्हजो वॉर्ड मेंबर जिखलेलो आसा. कारण आमची युनिटी इतली बरी जाली. हे व्हडले आमदार मिनिस्टर लोकांक पयशे वांटले, गाडी घेवन राखाची घरांनी वाड्यान डिस्टर्बन्स केलां. ताका लागून आयज आमची सातांद्रे पंचायत आमच्या हातीन मेजॉरिटी जाली. हे लोकांनी त्या आमदारांक त्या मंत्र्यांक बुद्ध कितें ती शिकयली. आमचे मेंबर रात दीस लोकां फाटल्यान आया लोकांचे मोगान आसाय देखून भोवमतांनी जिखले. इतलेंच सांगपाचें आसा. थँक्यू. रजत गांवस आनी आमच्या वाड्यावेलो हांव यूथ कॅन्डिडेट म्हणून म्हाका वाड्यावेल मनशांनी म्हाका निवडून हाडलेलो आसा. हय हांव पयले फावट बोल्ला. गांवच्या लोकांक थँक्यू म्हणून होता की म्हाका निवडून हाडलो म्हणून आनी हांव तेंची कामां करून दितलो म्हणून अशी आशा धरपाची तेंच्यांनी. देव बरें.
बाती पंचायत नाव सांगतो फ्रांसिस्को पाश्कवाल डिसोजा. कितली जाणां येयल्या तुमचे आमचे फूल पॅनल येयला फूल पॅनल फूल 7 जाणांचे येयला. आनी कितें दिसता तुमकां कशें बरें इलेक्शन जालें इलेक्शन सारकें पिसफूल जाला. आनी कितें तुमचें आतां पॅनल आतां तुमचें फूल येयला तुमचें कितें आतां कामां आमची पेंडींग आमची म्हाका आतां विक्ट्री 4th विक्ट्री म्हाजी. आतां हांव दुसऱ्या वॉर्डान बसलोलो वॉर्ड नंबर 5 वॉर्ड नंबर 4 म्हाजे रिजर्व वोट आसलो. थिंगाय म्हाका त्या वॉर्डान व्हडल्या वॉर्डांतल्या लोकांनी निवडून बरें खूब वोटांनी हाडलो निवडून. आतां सपोर्ट कोणें केलें पॅनल तुमचें पॅनल सपोर्ट फ्रांसिस्को सिल्वेरा आमचो MLA स्वातंत्र्य MLA. ही विक्ट्री माझी न्हू, ही विक्ट्री आमची आमदाराची जो जावन आसा पंचायत मिनिस्टर. आज जे प्रमाणे BJP गोंयांत काम करता पळय फ्रॉम टॉप मोदी टू पर्रीकर फ्रॉम ग्रासरूट लेवल टू वयर पर्यंत BJP इज डुईंग फंटास्टीक जॉब. ही विक्ट्री हांव आपल्या सराक हे करता मोहन गुदिनो.